नमस्कार, येवकार सविस्तर प्रुडंट खबरां पयली हेडलायन्स. 15 मार्च 2018 आतां मायनींग बंदी उपरांत मीन उखलूक घाल्ली बंदी काडली. मीन उखलूक सुप्रीम कोर्टाचो बावटो. मुख्यमंत्री म्हणटा 1.5-2 वर्सां मीन येरादारीक भंय ना. रॉयल्टी भरिल्लें मीन 9 मिलियन टन. 1 फेब्रुवारा सावन गोंयकारांक कसिनोत खेळपाक एंट्री बंद. कमर्शियल टॅक्स आयुक्ता कडेन गेमींग आयुक्ताचो ताबो. ताका केन्नाय इन्स्पेक्शनाचो अधिकार. हुतात्मा दिसा मुख्यमंत्र्याच्यो घोषणा. दुधकारांचो मोर्चा. मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार खावडीचे वाढिल्लो प्रेस देवयात. ना जाल्यार दुधाचो रेट वाढूंक मागणी. मुख्यमंत्र्यान 8 दिसांचो प्राज मागून दुधकारांक धाडले घरा. प्लास्टिका पासून इंधनाचो पेडणेचो प्लांट 4 वर्सां हुंकळो. कॉन्ट्रॅक्टरान सरकाराचे 8 कोटी कड्डिले. 1 कोटीची बँक गॅरंटी जप्त करात. नवी 2 कोटी गॅरंटी घेयात. हायकोर्टाची कंपनीक उजरावन सरकाराक अर्द. दक्षिण अस्तंत रेल्वेच्या जनरल मॅनेजरान निमाणे आमदार अलिनाची मागली जाहीर माफी. पुर्तुगीज म्हूण तिका मारिल्लो तोमणो. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केली मध्यस्थी. विधानसभा अधिवेशनात काँग्रेसीचे टार्गेट फिक्स. CAA म्हादय कायदो सुव्यवस्था अर्थिक परिस्थितीचेर मोर्चे बांदणी. सगळ्या विरोधकांचे आघाडीक घेऊन काँग्रेसीची सरकारा आड तयारी. फातोड्ड्या कपेला कडेन CAA NRC NPR आड चर्चीची सभा. विजय चर्चिल सभेक ॲक्टिविस्टांची मोदी सरकाराचेर टीका. संविधाना आड कारभाराचो आरोप. आजादीच्यो घोषणा. आणि गोयात वेटलिफ्टिंगात मार्गदर्शन करूक आदली वेटलिफ्टिंग स्टार पद्मश्री कर्णम मल्लेश्वरी गोयात. खेळा मंत्री आदिवासी कल्याण मंत्र्याक मेळून मल्लेश्वरीन सांगलो रोड मॅप. गोयचे मीन येरादारीक मोठी थाकाय. मायनींग बंदी उपरांत 15 मार्च 2018 सावन मीन उखलूक घाल्ली बंदी सुप्रीम कोर्टान काडल्या. मुख्यमंत्र्यान घोषणा केली. मुख्यमंत्री म्हणटा आतां 1.5-2 वर्सां भंय ना. 9 मिलियन टन मीन आसा. हे मिनाची रॉयल्टी मिनरांनी सरकाराक भरिल्ली आसली तरी ते निर्गत करूंक मेळनाशिल्लें. ते उखलूक दिवचे म्हूण कांय मायनींग कंपन्यो कोर्टांत गेल्ल्यो. आयज मायनिंगाची जी केस आशिल्ली ताजो पयली फावटी बरो निर्णय म्हणजे 2012 उपरांत फस्ट टायम पॉझिटिव्ह निर्णय सुप्रीम कोर्टातल्यान आमकां मायनिंगेच्या बाजून लागला. हांव त्या निर्णयाचें स्वागत करतां. सगळ्या गोंयकारांच्या नुसार हांव ह्या निर्णयाचें स्वागत करतां. परत एकदां आमी म्हणटा की जो रॉयल्टी पेड ट्रान्सपोर्टेशन ओर हो जो वेगवेगळ्या प्लॉटाचेर आशिल्लो जेटीचेर आशिल्लो हो सगळो ट्रान्सपोर्टेशन करपा खातीर फुडल्या 6 महिन्या भितर तो आमकां ट्रान्सपोर्टेशन करपाक अलाव केल्लो आसा सुप्रीम कोर्टान. त्या खातीर ज्या ज्या लीज ओनराचो ज्या ज्या मायन ओनराचो जो ओर आशिल्लो तो ओर जो आसा हो फुडल्या विदीन अ 6 मंथ्स म्हणजे टील 1 जून पर्यंत आमकां जे परमिशन म्हणजे परमीट घेवपाक जाय स्टेट गव्हर्मेंटा कडल्यान आनी जेका बाकीच्यो फॉर्मेलिटीज लागतल्यो त्यो सगळ्यो कंप्लीट केल्या उपरांत म्हणजे हो ओर जो आसा पळय न्ही हो ट्रान्सपोर्टेशन करपा खातीर हो अलाव करतले. सो दॅट स्टेट गव्हर्मेंट वील ऑल्सो कॉपरेट with all the mine owner in the interest of the people. He begin June fulle 6 mahine mhanje fulle full mining season je ata pasun till June 1st parent he vyavasthit rite mining chulung shakta. ajat barobar jaja barobar ami anek state government ka request karta ki jancha jancani thoda sa lokang khali kelle thoda lokang ardha pagar ditale tanka purna ve parat ekda gheuche full payment divcha mhanta taso ani tanjani surulit rite mining parat ekda chulocha. सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशाचो खोलायेन अभ्यास करूंक जाय. खूप आधी काढून दवरिल्ले मीन मात ताचेर रॉयल्टी भरिल्ली ना. ताचेर थाकाय दिल्या काय ना ते पळयतलो म्हूण मुख्यमंत्र्यान सांगला. अजून ह्यो फुडल्यो हियरिंग म्हणजे आमी एक हियरिंग एक निर्णय आमच्या बाजून आयलो. ह्याचे फुडले निर्णय आमी वी आर होपिंग अजून पॉझिटिव्ह निर्णय जे आसा ते येवपाक शकता. फुडली बाकीच्यो ज्यो 2-3 केसीस आसा 22 तारखेपर्यंत ताजे निर्णय जे आसा हे जातले. त्या खातीर ऑलमोस्ट ओर मोर दॅन इट इज आत्ता तरी रॉयल्टी पेड ओर माझ्या कडे मेळा त्या प्रमाणे रिकॉर्ड इट इज 9 लॅक्स अँड अबाव आसा. 9 मिलियन टन्स अँड अबाव आसा. हय 9 मिलियन टन्स अबाव आसा.
तितूर अजूनही म्हणजे पूर्ण ऑर्डर अजून हातात मिळवंक ना म्हणजे सुप्रीम कोर्टाची, बट तितूर त्यांच्यांनी आणिकूय ओवर्स आसा विच इज रॉयल्टी हॅड नॉट पेड, त्यांना ताका पेमेंट करूंक मेळोंक ना. इफ त्या ऑर्डरीन जर ते आसत जाल्यार इट वील अजूनही हेच्या पेक्षा चड ओवर जो आसा हो ट्रान्सपोर्टेशन करपाक शकतले. ॲट प्रेझेंट मार्केट पोझिशनूय बरें आसा, एक्सपोर्ट करपा खातीर स्कोप आसा, सो दॅट मोस्ट ऑफ द माइन ओनर दे विल एक्सपोर्ट द ओवर. आणि ह्या निमित्तान सगळ्या जणांक म्हणजे ज्याका आम्ही इकॉनॉमी मूव जावपाक जाय जे म्हणटा पळय न्ही, इट वील इकॉनॉमी मूव जावं शकतली, बऱ्याच जणांक काम मेळपाक शकतले. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार आणि सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी. दूदकारांचो मोर्चा बिरेस्तारा पणजे मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार. खावडीचो वाडिल्लो प्रेस देवयात ना जाल्यार दुधाचो रेट वाडून दियात म्हूण एकसारखी मागणी. शेजारचे राज्यांनी खंय रेट उणे आसा, मुख्यमंत्र्यान तांचे कडेन 8 दिसांचो प्राज मागला. खावडीच्या कच्च्या मालाचो रेट खरोच पडला जाल्यार नियाळ घेता म्हूण सांगून ताणें दूदकारांक सध्या धाडल्यात. सराकडे जी सीएमाकडे जी झाली तशी त्या मनान तशी अनकन्क्लुझिव्हच असं कन्क्लुझिव्ह म्हणतात तशीच असतात. पण सीएमान ज्यांना आपण एक शब्द दिला की ह्या विषयाचेर आपण 8 दिसां भितर लक्ष घालून आपण ते होल्ड दवरपाचो प्रयत्न करता जे कितें रेट आसा ते. तसे आम्ही सॅटिस्फाय जाऊन आमच्या अजूनही वचूना. तरी असताना आमचे जे बाकीचे फार्मर्स आसा ह्या फार्मरां कडेन एकदां डिस्कस करून त्याच्या नंतर मागीर फुडली कितें तुमची जी स्ट्रेटेजी आसा ती ठरयतले. काही जे मोठ्या प्रमाणान दूद उत्पादन करणारे आसा तांचो प्रश्न जरी नासलो तरी बारीक सारीक दूद वेवसाय करणारे जे लोक आसा तांचो हो मोठो प्रश्न आसा अशें आमी तांचे निदर्शनां घडून दिलां. आता आम्ही एक थोडे दिस वाट पळयतले असे म्हणून चाललं आमचे, पण त्याच्या अजून डिसिजन आम्ही असे मोठे काय घेऊना. पण आता तुम्ही विड्रॉ करता 8 दिस? विड्रॉ करू ना, होल्ड करता. होल्ड करतले थंयच्यान भायर सरतले तुम्ही एज्युकेशन करता? हय, सेमान फायल घालून म्हटलं 8 दिसान फायल घालून तो होल्ड करता. ओके. आणि दूध सप्लाय तुम्ही जो बंद करता म्हटलं? आम्ही बंद करू ना, बंद करू ना. आम्ही गोवा डेअरीचो इंटरेस्ट पूर्ण जपला आणि सदांच जपतले. आणि गोयच्या जनतेचं हाल जाऊचे नाही. गोवा गोवा डेअरीच्या दूध एक प्रामाणिकपणान जो विश्वास असा तो विश्वास लोकांचा उरचो नाही, तो आमचा हे असा. गोवा डेअरीची मिटींग आशिल्ली, हांवें गोवा डेअरीच्या सगळ्या त्यांची जी मिटींग हे आयिल्ली आमचो बाब गोविंद गावडे कॉपरेटिव्ह मिनिस्टर, त्यांना सगळ्या जणांक हांगासर घेऊन आयिल्लो. त्यांना सांगला की जो 4 रुपया रेट वाढलो तो फाटी घेवचो असे म्हणणं. आम्ही जर तो फाटी घेतलो जाल्यार खरें म्हणजे गोवा डेअरी परत लॉसान येऊ शकता. हांवें त्यांना ऑलरेडी सांगला कारण ॲट प्रेझेंट काय तेजेर ॲडमिनिस्ट्रेटर असा, इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गव्हर्नमेंट. तरी सुद्धा ते अट्टास धरून बसल्या की 4 रुपया असा तो फाटी घेवचो परत एकदा. हांवें म्हटलं की रॉ मटेरियल प्रायसीस आम्ही चेक करता किती झाल्या त्यो, आणि इथ खरेंच ते म्हणतात की देवल्या. जर त्यो खरेंच देवल्या असत जाल्यार आम्ही 8 दिसांनी परत एकदा आम्ही तेजेर विचार करता किती करपाचो तो आम्ही तेजेर विचार करू शकता. एक फेब्रेरा सावन गोंयकारांक कसिनोंनी खेळूंक वचूंक मेळचें ना. गोंयकारांक कसिनोंत एंट्री बंद. कमर्शियल टॅक्स कमिशनराक गेमींग कमिशनराचो चार्ज दिला. ताका कसिनोंत वचून थंय कोण गोंयकार आसा काय ते तपासपाचो अधिकार आसतलो. हुतात्मा दिसा पणजे आझाद मैदानार मुख्यमंत्री सावंत आनी राज्यपालान आर्गां ओंपलीं. थंय मुख्यमंत्री मिडिया कडेन उलयलो. लास्ट टायम असेंब्लीन हांवें प्रॉमीस केल्लें की गोंयकारांक भितर प्रवेश करपाचो बंदी करतलो म्हणून, सो डॅट ऑलरेडी हांवें फायल मूव केल्या. आमी गेमींग कमिशन जो GST कमिशन जो सेल्स टॅक्स कमिशन, हेका आमी गेमींग कमिशन म्हणून एपॉयंट करतात. आनी तो एकदां एपॉयंट जालो की ऑटोमॅटिकली गोंयकारांक भितर वचपाची बंदी आसतली, गोंयकार वचूंक शकचे ना एनी टायम ताजेर. बाकीचे ताजेर एकदां म्हणजे फ्रॉम द 1st of February ऑनवर्ड्स डायरेक्टली गेमींग कमिशन गोंयकारांक वचपाची 1 फेब्रुवारीच्यान पूर्ण बंदी जातली. 1 फेब्रुवारीच्यान गोंयकार भितर वचूंक शकचो ना. आतां तेजें पूर्ण म्हणजे गेमींग कमिशन जो आमचो आसा, म्हणजे वी हॅव नॉमिनेटेड बाय द GST कमिशन, तो केन्नाय वचून थंय इन्स्पेक्ट करूंक शकतलो. कोण म्हणजे ID प्रूफ मागपाक किंवा गोंयकार ताका सस्पेक्टेड दितलो जाल्यार ताज्या कडल्यान तो घेतलो. बट ताज्या उपरांत ताजो मेकानिजम जो आसा हो डिसायड जातलो, ताजे रुल्स रेगुलेशन्स करतले कंप्लिटली टू अवॉयड गोंयकार. ताजे फुडले एक एक स्टेप जी आसा ही ताज्या उपरांत गेमींग कमिशन ही वील टेक द डिसिजन, ही वील ड्राफ्ट द रूल, ही वील बाकी ताका लागता तितके रुल्स रेगुलेशन्स तो करून घेतलो. बट वी आर स्टार्टींग इम्प्लिमेंटेशन फ्रॉम द कदाचित आज किंवा फाल्यां भितर जो नोटिफिकेशन येवपाक जाय तो येतलो. फ्रॉम द 1st of February ऑनवर्ड्स वी आर स्टॉपींग ऑल द ओरिजिनल गोंयकार हांगा वचपाचे आमी बंद करतलो. जे गोंयकार कसोनी कामां करता तांकां बंदी लागू आसची ना हे मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट केलें. की गोंयकारा खातीर म्हणजे जो गोंयकार खेळोंक वयता तो
काम करपाक न्ही, खेळांक वयता त्या गोंयकारांनी 1 फेब्रुवारीच्यान वयचें न्हू, तेका 1 फेब्रुवारीच्यान बॅन जातलें, नोटिफिकेशन फाल्यां किंवा परवा भितर येतलें, इट इज इन प्रोसेस. 30 जानेवारीक गांधीजीची पुण्यतिथी, पणजे आझाद मैदानाचेर हुतात्मा दिसा राज्यपाल सत्यपाल मलिक आनी मुख्यमंत्र्यान आर्गां ओपली. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार वांगडा सिनियर व्हिडियो जर्नलिस्ट तुळशीदास च्यारी. प्लास्टिका पासून इंधन करपाचो पेडणेचो प्लांट हुमकळा. प्रकल्प कितलीं वर्सां जाली अर्धवट साणिल्ल्यान हायकोर्टान MK एरोमॅटिक्स कंपनीक आपोवन बरीच उजरायली. कंपनीन भरिल्ली 1 कोटीची बँक गॅरंटी जप्त करून नवी 2 कोटीची बँक गॅरंटी घेयात म्हूण कोर्टाची सरकाराक अर्द. कोर्टान कंपनीक 15 मे मेरेन प्राज वाडून दिला, तो मेरेन इंधन उत्पादन चालू करूंक सांगला. प्लास्टिका पासून इंधन करपाचो प्लांट पेडण्या घालपाचे कॉन्त्रात गोंय सरकारान MK एरोमॅटिक्साक 2015 दिल्ले. प्रकल्प 2017 मेरेन पुराय करचो म्हूण सरकारान कंपनीक 8 कोटींचे सिंपल टर्म रिणूय दिल्ले. 2019 सोपले, 20 उजाडले, कॉन्ट्रॅक्टराचो प्लांट फुडें धुकलोच ना. कोयरा वेवस्थापना विशीं स्वेच्छा याचिकेंत कॉन्ट्रॅक्टर कंपनीक पक्षकार करून कोर्टान प्रकल्पाचो स्टेटस रिपोर्ट घेतलो. कॉन्ट्रॅक्टर कंपनीन मदीं 2019 15 ऑगस्टांत प्लांट सुरू जातलो म्हूण कोर्टाक सांगिल्लें. उपरांत कोर्टान कंपनीक परत 15 जानेवारी 2020 मेरेन वेळ दिल्लो. कॉन्ट्रॅक्टर फेल, ताणें परत कोर्टा कडेन 15 मे मेरेन वेळ मागून घेतला. हायकोर्टान ब्रेस्ताराक कंपनीच्या MD आपोवन फक्त डेडलायनी धुकलता म्हूण उजरावन काडलो. सरकार आनी कंपनीचे आर्ग्युमेंट आयकल्या उपरांत हायकोर्टान निरीक्षण नोंद केला ते अशें. हायकोर्ट म्हणटा पेडणेचो प्लास्टीक इंधन प्रकल्प सुरू जाल्लो ना. लोकांचो पैसो मोडून प्लास्टीक कोयर विलो लावंक कर्नाटकांत व्हरचो पडटा. गोंयांत एकठांय जावपी प्लास्टीक कोयराच्या 25% कोयराचेर पेडण्या प्रक्रिया जावं येता. कॉन्ट्रॅक्टर कंपनीन दिल्ल्यो डेडलायनी परत परत चुकयता, कंपनीचे चडार पडला. कॉन्ट्रॅक्टर कंपनीन भरिल्ली 1 कोटीची बँक गॅरंटी सरकारान बेगोबेग जप्त करची आनी कंपनीन राज्य शार उदरगत ऑथॉरिटी कडेन नवी 2 कोटीची बँक गॅरंटी भरची. सरकारानूय कंपनीक वेळ दिवप सोडून पर्याय ना म्हणिल्ल्यान हायकोर्टान MK एरोमॅटिक्साक 15 मे मेरेन वेळ दिला. केस 17 फेब्रुवारीक दवरल्यात. तो मेरेन जीसरुडाक प्लांटाचे सुवातीर काम खंय पावला ते पळोवन स्टेटस रिपोर्ट दिवंक सांगला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. आपणे BJP सरकाराक तेको दिला, ताका लागून ZP वेंचणुकेक आपलो BJP तेको आसतलो म्हूण प्रियेचो अपक्ष आमदार मंत्री गोविंद गावडेन स्पश्ट केला. गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे तिकेटार उमेदवार घालचे ना जाल्यार बरे अपक्षांक तेको दितले म्हूण विजय सरदेसायान सांगले. पार्टी लेवल ना, तुम्ही इंडिपेंडंट आसा, तुम्ही ZP इलेक्शनाक BJP वांगडा रावतले. हांव पार्टी लेवलाचेर सुरू जर ना जाल्यार हांवें भारतीय जनता पक्षाक तेको दिल्लो आसा, म्हणजे भारतीय जनता पक्षा बरोबर हांव आसतो. पेरणा अर्बन कॉपरेटिव्ह बँकेची पणजे ब्रांच पाट्या वेल्या गेरा एम्पेरियमात नव्या सुवातेर शिफ्ट केल्या. राष्ट्रीय बँका कडेन सर्त करपाची बँकेची तयारी. जे डेपॉजिटर्स जे आसात त्यांचो कष्ट केल्लो घामाचो रक्त त्यांनी आटलेले आसात आणि तो पैसो बरे कामा खातीर वापरपाक जाय असे माझे प्रामाणिक मत असा. नरेश बाब सावळ आणि त्याचे सगळे सांगाती जे असतात गेली कित्येक वर्षां त्या सहकार क्षेत्रात काम करतात अशीच चळवळ ही मुखार वरची असे ह्या वेळाचेर हांव म्हणतां. आणि परत एकदा या नव्या वास्तूक त्यांना बरे बिझनेस जावचो जेणे करून लोकांची सेवा करपा खातीर त्यांना पाठबळ मेळचे आणि देवान त्यांना बरे तरेचे आरोग्य प्राप्त करून दिवचे इतलेच ह्या घडयेर हांव मागत. म्हणून आयज तुम्ही ही ब्रांच सुद्धा आज पळयत असताना एका आगळे वेगळे रूप असा. एक नॅशनल इंटरनॅशनल बँके भशेन हिचे रूप दिल्ले असा. कारण आज कॉम्पिटिशनाचे युग असा आणि ह्या कॉम्पिटिशनाक जर आम्ही कॉम्पीट करतले जाल्यार आम्ही त्याप्रमाणे वागपाक जाय, त्याप्रमाणे आमचो बिझनेस दवरपाक जाय आणि प्रत्येक जो कस्टमर असा त्याका कस्टमरांक अभिमान दिसपाक जाय. खंयच्या तरी बाबा क्रेडिट सोसायटीन वयताना आपण बँकेन वता हा आणि त्या ह्या अमक्या बँकेन आपलो अकाउंट असा असो एक अभिमान असपाक जाय. असो कस्टमरांकय अभिमान, शेअर होल्डरांकय अभिमान आणि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर स्टाफ ह्यांका सगळ्यांक अभिमान दिसपाक जाय. अशा प्रकारचे काम आम्ही आज दवरलेले असा. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक. काँग्रेसीची काय मोजकेच महत्वाचे विषय घेऊन विधानसभेत आवाज काढपाची तयारी. CAA म्हादय, कायदो सुव्यवस्था, राज्याचे अर्थिक परिस्थितीचे मुद्दे CLPत थारले. विधिमंडळ गडाची बिरेस्तारा बसका झाली. गोवा फॉरवर्ड, मोगो आणि विरोधी अपक्षांक घेऊन
फ्लोर मॅनेजमेंटाची तयारी. राणे म्हणटा सीए खंय गोंयाक लागना, मात सीए हाडून सरकारान वातावरण खदळ करून घाला. सेशनाच्या संदर्भात चर्चा झाली, खंयचे विषय महत्वाचे रेज करपाचे ताजे डिस्कशन झाले. विषय हो म्हादयचो आसा, दुसरो आसा सिटिझन्स अमेंडमेंट ऍक्ट, तिसरो आसा लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन इन द स्टेट ऑफ गोवा, बॅड फायनान्सीस ऑफ द स्टेट. ज्या ज्या जाग्यार गरज आसा त्याप्रमाणे असेंब्ली भितर सगळ्या विरोधी पक्षां कडेन इन्क्लुडींग इंडिपेंडंट एमएलए आसा तांचे कडेन कॉर्डिनेट करून वी वील ट्राय टू रेज अप ऑल दीस इश्यूज. म्हादयच्या विषयाचेर न्हू बाकीच्या पार्टींनी एग्रेसिव्ही वयतना पळयतात, पूण तालुका लेवलाचेर कॉन्स्टिट्युएंसी लेवलाचेर स्ट्रॉंग ते काँग्रेसीन सुरवाते पासून केलें, ते थोडे जाण आतां करतात. आम्ही जागोर केल्लो, म्हादय जागोर म्हणून प्रत्येक तालुक्या भितर वचून कार्यकर्ते वचून रिप्रेझेंटेशन करून तशा पद्धतीचो एक कार्यक्रम केल्लो. ताज्या खातीर आम्ही आज न्ही फाल्यां सुद्दां गरज पडले जाल्यार परत रस्त्यार येवपाक फाटीं रावपाचें ना. बॉर्डर तुमी सारकी जर राखा मरे, हेचें जायना काय कितें? फर्स्ट टायम सिटिजनशीप इज लिंक टू रिलीजन. यू आर अमेंडींग अ कॉन्स्टिट्युशन विच वॉज ड्राफ्टेड इन 1950 बाय पर्सनॅलिटीज हेडेड बाय डॉक्टर आंबेडकर, बाबासाहेब आंबेडकर. सीए गोंयाक लागना, मात त्या विषयाक हात घालून सरकारान वातावरण खदूळ केला म्हण सिनियर राणे उलयलो. Somebody goes to court, it will shut down. लोकांक कलह माजोवपाक केलाय. खंयचेय सरकार लोकांचे कल्याण करपाक जाय, कलह माजोवपाचो ना. पयलीं पसून सारकें करून गोंयाक तेका लागू जायना, परंतु अख्ख्या देशान आज अनाडी लोक खूब आहा, अशिक्षीत लोक आसा. ते पयलीं सगळ्यांक सुदरुया, पयलीं म्हत्वाचीं कामां आसात ती लोकांची करूया, लोकांक बरें काम दवरलें. नाका जाल्यार कितें उपसून काडप खंयचे खंयचें आनी तेका त्रासाक घालप बरोबर जायना. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे. फातोड्ड्या सेंट फ्रांसीस झेवियर कपेला कडेन चर्च आनी एक्टिविस्टांची सीए एनआरसी आड सभा. सीए कायद्या आड सभेक चर्चीचो फुडाकार, चर्चीची कावन्सील फॉर सोशल जस्टीस आणि ॲक्टिविस्टांची सभा. मोदी सरकाराचो संविधाना आड कारभार म्हणून ॲक्टिविस्ट उलोवप्यांचो आरोप. आझादीच्यो घोषणा सभेक चर्चील विजय धरून विरोधी पक्षाचे कितलेशेच फुडारी दिसले. Challenging the act only on the ground that it is violating the Constitution of India and therefore it cannot be allowed. Please note, CAA is not against Christian community, it is not against the Hindu community, it is not against the Parsis, it is not against the Jews, it is not against the Sikhs, it is only against the Muslims. And therefore, it is my sincere hope that the Supreme Court of India will throw this amendment out of the Constitution and out of existence. ही आमची चळवळ चालू असली जे मेरेन आमका ही आमची मागणी आमका किने नका सीए नका. 20,000 लोक आम्ही पणजेचे दारा दौडतले आणि गरज पडली कोकणातलो महा चॅनल सिंधुदुर्ग लायव्हाचो तुमचं विजन आमचं मिशन आय कॅम्पाक कोकणात बरेपैकी रिस्पॉन्स मेळ्ळो. 7,372 लोक कॅम्पाक रजिस्टर जाल्ले, सुमार 4,000 लोकांक फुकट वखलां आनी 1,500 मोतीबिंदू ऑपरेशनाची कार्डां दिल्यात. सिंधुदुर्गात 10 कॅम्प जाले. महात्मा गांधीच्या पुण्यतिथी निमतान कुडाळांत जाल्लो मेगा आय कॅम्प पळयात. तुमचं विजन आमचं मिशन हे एक महत्वाकांक्षी अभियान
आपण हाती घेतलं होतं या अभियानातला हा अतिशय महत्वाचा क्षण. प्रमुख पाहुण्यांच्या हस्ते दीपप्रज्वलन होत आहे. सव्व इंटरनॅशनल यंग शेफ ऑलिंपियाडाचो एक राऊंड गोयात झालो. 60 देशातल्यान 60 शेफांनी सर्तीत वाटो घेतला. हातूंतले 10 शेफ सिलेक्ट जातले. 2 फेब्रुवारीक फायनल राऊंड कोलकाता जातलो. इंटरनॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट आणि इंटरनॅशनल हॉस्पिटेलिटी कौन्सिलान ही सर्त घडून हाडिल्ली. दी आयडिया बिहाइंड यंग शेफ ऑलिंपियाड इज टू गेट पीपल टुगेदर. We have something called as the United World of Young Chefs, and our primary host, apart from International Institute of Hotel Management, is the International Hospitality Council, and we are looking to globally unite the hospitality world, and nothing unites people better than food. The idea of having a competition of food, of one representative per country, fighting it off to get the golden chef cap, the golden talk as we call it, was truly unifying. In fact, my experience with these people with whom I have just come, we have come in with 10 countries, and all of these countries, the unity that I saw is fantastic. They come from different cultures, they come from different backgrounds, but it does not matter. They all wear the same chef coat, and they are here with the same idea that they want to win the Young Chef Olympiad. राजश्री क्रिएशन्स आणि राज हाऊसिंगाचो स्वाभिमान 2020 हो गोय पुलिसां खातीर भोवमान सुवाळो 1 फेब्रुवारीक पणजे दर्या संगमाचेर जाता. कला संस्कृती खातें तातूंत वांटेकार आसा. उक्तावणाक कला संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे आसतलो. चला हवा योद्या फेम, भाऊ कदम, श्रेया बुगडे, भारत गणेशपुरे ह्या कार्यावळीचें आकर्षण. सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस म्हणून हें आसा तें बॉसवेट सिल्वा हेका ताजी आज हे जाल्ली आसा. ना सुप्रिटेंडंट डेप्टी सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस सुचिताबाई देसाय, सेराफीन डायस आनी महेश गांवकर, पुलीस इन्स्पेक्टर सुदिक्षा नायक, तुषार लोटलीकर, चेतन पाटील, सलीम शेख, पुलीस सब इन्स्पेक्टर पेड्रो फेर्नांडीस, रत्नाकर कलंगुटकर आणि सुनैना सालगांवकर, असिस्टंट सब इन्स्पेक्टर शोभा काणकोणकर, श्याम बी देसाय, त्याचबरोबर सुरेंद्र कोमरपंत, हेड कॉन्स्टेबल विकास मांद्रेकर, बशेरे मुल्ला, अनिता खोलकर, पोलीस कॉन्स्टेबल देवेश कुट्टीकर, अजय एस नाईक, सोनाली आरुलकर. स्पेशल ज्युरी अवॉर्ड आम्ही दिवपाक ठरलेले आसा ते आता अविनाश बी नायक हाका. मागीर समाज मित्र अवॉर्ड फिलोमेना कोस्ता पी आय, जीवन गौरव अवॉर्ड जो आसा तो विष्णुदात वेर्णेकार हाका आसा. कस्टमायज एक स्पेशल आम्ही ट्रॉफी डिझायन केल्या जो आमचो हेमंत कडलक म्हणून जे जे आर्ट्साचो एक हे आसा मुंबय ताणें एक स्पेशल डिझायन केल्या. ताका प्रॉपर एक पोलीस प्रोटेक्टीव हँड लास्ट इयर खुबशे जाणांनी पळयले आसतले. तसोच एक प्रॉपर मेमेंटो आसा जेची वजनच जवळ जवळ नाही म्हटल्यार 2 ते 3 किलोचे वजन आसा प्रॉपर ब्रास. सो हे स्वरूप स्वरूप आसता आणि प्लस सर्टिफिकेट. गोयांक राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय मळार वेटलिफ्टिंगात मेडलां मेळची. टॅलंट वयर सरचो म्हूण आदली वेटलिफ्टिंग स्टार कर्णम मल्लेश्वरीची गोयच्या खेळा मंत्र्या कडेन चर्चा. गोयच्या भुरग्यांक आपल्या अकॅडमीत व्हरून वेटलिफ्टिंगात ट्रेन करपाचो तिणें विचार उक्तायला. पद्मश्री आनी ऑलिंपिक अवॉर्ड जिखपी मल्लेश्वरीचें फुडारपण गोयच्या भुरग्यांक मोठी उर्बा दितलें म्हूण मंत्री उलयलो.
इंडियन स्पोर्ट्स को प्रमोट करना चाहती हूँ एंड सभी स्टेट में, एंड यहाँ काफ़ी अच्छा टैलेंटेड बच्चे हैं जो फ्यूचर वेट लिफ्टिंग में अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं एंड इंटरनेशनल लेवल में मेडल लेके आ सकते हैं. तो वहाँ उन बच्चों को मैं मोटिवेट करने के लिए एंड प्रमोट करने के लिए, वेट लिफ्टिंग को इंट्रोड्यूस करने के लिए मैं कोशिश कर रही हूँ. सो हमारे मिनिस्टर से क्या रिस्पॉन्स था? बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है. अभी मैं मिली हूँ तो बहुत एक्साइटेड है, मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ एंड बहुत अच्छा मेरे को कोऑपरेट कर रहे हैं एंड इन फ्यूचर मुझे लगता है कि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस लाने वाले हैं हम लोग वेट लिफ्टिंग में. आता ही समझ पहले आई दिस्ता वेट लिफ्टिंग भरपूर कितनी अवॉर्ड मेटा मेडल मेटा मात्र लेट जाता, पण पुढे आमचे चान्सेस आहात हे पुढे वाढतले आम्ही आणि आमचे भीतर आमकां जाता तितले मेडल मेळपा खातीर आमचो प्रयत्न. आणि मॅडम सारखी पद्मश्री अवॉर्डी वेस्ट क्लीनचे गोल्ड मेडल इन द ऑलिंपिक आणि अशा वेळाचेर एक मोठी हस्ती या भुरग्यांचे वरदस्त असतो, माका दिसता भुरग्यांक तेच इन्स्पिरेशन असा. आणि आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर कितलो डेडिकेटेड असा हे तुमकां सगळ्यांक खबर असा आणि ही हॅज टेकन द चॅलेंज दॅट इन नेक्स्ट 4 इयर्स ऑर 5 इयर्स नॅशनल अँड इंटरनॅशनल लेवलाचेर गोयचो एक भुरगो वचून वेट लिफ्टिंग आणि पॉवर लिफ्टिंगात भीतर ताणें एक गोल्ड मेळोवपाचे स्वप्न दिलं ते साकार जावं अशेंच ह्या वेळाचेर म्हणत. आणि त्याचप्रमाणे आय अपील टू ऑल द गोवन्स हू आर इन द वेट लिफ्टिंग अँड यू प्लीज कम फॉरवर्ड. आणि तांचे एक म्हणणे असा की जर गोंयांत सुद्दां लेट जर झालें जाल्यार तांची जी स्वताची अकाडमी आसा थंय व्हरून जर ट्रेन जर करू आणि शी एश्युअर्ड विदीन 5 to 6 years we can show the results. खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट एप, ट्विटर, फेसबूक आणि प्रुडंटाचे वेबसायटीर लायव्ह मेळटात. फॉलो प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.